सर ते ओल्ड गोवा जे शॉप्स बी आहा गाडे बी आहा तांकां काडपाक लायले तेचे कारण कितें आसलें? ते हायकोर्ट डिसिजन आसा जे फुटपाथीचे पळय गाडे आसा ते काडपाचे म्हणून हायकोर्टाचे डिसिजन आहा ते ऑलरेडी गाडे सगळे काडलेले आसा. पण हांव परत एकदां आमचे ओल्ड गोवाचे पळय गाडे आसा म्हाज्या मतदारसंघाचे ते फाल्यां ओल्ड गोवा जे पळय अमके गाडे आसलेले जे जे करून सामके आमचे गोंयकार ते फाल्यांच्यान थंय गाडे लायतले तांकां आमी पंचायतीचो जागो पळय आसा तो हांवें तांकां पंचायतीच्या जे पार्किंग आसा ओल्ड गोवाची तांकां सांगला आनी सरपंचाक आफोवन हाडला बाकीच्या पंच मेंबरांक आनी मिटींग घेतल्या सेक्रेटरीक घेतला बरोबर आनी तांकां सांगला खंयच्यान तरी तेंचे पट भरपाक जाय म्हणून आमी ते गाडे तांकां लावपाक आमी फुटपाथीक न्हू जी पंचायत पार्किंग जी पळय जागा आसा तेजेर आमी तांकां फाल्यांच्यान आमी गाडे लावपाक लागून सांगतले लाय म्हणून. आनी ती गवंडाळे ते ब्रिज बांदतात तेजें काम कितल्या उरल्या जातलें अशें? ऑलमोस्ट तेजे सगळें येयल्लें आसा सगळें काम ऑलरेडी जालां फक्त कितें वयलें जें पळय कितें बसोवपाचें आसा तें आतां ऑलरेडी काम चालू केलां तेमी बसोवपाचें. ऑक्टोबरान आमी त्या ब्रिजाची ओव्हर ब्रिजाची आमी इनॉग्रेशन. खुबशे अशें ट्राफीक जाता म्हणून थंय आयकलां आमी थंय. ट्रॅफिक ही जातलीच तेका काय आनी तुका पर्याय ना जशें आसा तशें सदांच आमी अजून आमी चालूच दवरला. एक्चुअली आमी सकाळी 10 ते सांजचो 5 पर्यंत बंद आसतालो तो 5-6 पर्यंत पण आमी ते आतां कितें जाला लोक आमचेच जाता येता वयता आनी चड फास्ट काम करूंक मेळना पण आमी चड फास्ट जेन्ना जेन्ना आमकां टायम मेळटा तेन्ना फास्ट करता आनी ऑलमोस्ट आतां काबार जाता ऑक्टोबरान आमी तेजें इनॉग्रेशनूय करतले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.